नमस्कार. विश्व कोंकणी यूट्यूब वाहिनीचे समस्त वीक्षकांक आत्मीय स्वागत. आयचे कविता फुल्लेली काणी कार्यक्रमांतू हांव घेवन येयल्या म्हगेली कविता पुनवेचो चंद्रू. हे कविता बहुशा सुमार एक 8-9 वर्सां फुडें हांवें बरयलें. त्या म्हळ्यार मार्च म्हयने आयल्यार म्हगेल नात्येक 9 वर्सां भोरून जावन 10वीं वर्सा पायद व्हरते. तिणें सान आसतना तिगेले चाल चलन हांसू वेसू पुरो पळोवन हांवें बरयलेले कविता पुनवेचो चंद्रू. वय स्वताचे चेडवान आवस बापसूंक दिवचे खुशी पशी हर एक मनशाक तांगेल नात्रान दिवचे आनंदू वेगळोच. स्वताचे चेडू म्हळ्यार आमकां तांगेले आरोग्याचे तांगेल शिकवणेचे ही पुराय एक काळजी एक हुस्को जबाबदारी आसता. आनी चड मोग दाखयल्यार तांणी खंय वायट जावन वतागी म्हणून एक भंय आसता. ते मात्र न्ही, उद्योगस्त आवस बापसूंक तांगेल चेडवाले बाळपण म्हळ्यार तांगेल बाल्य ते मुक्त जावन आनंद ताजे घेवच्याक तांकां पुरसदी आसना. तांणी कामां वचून आसताची तांगेले जालेले गडबिडीर आसताची तेन्ना चेडू ते घोड केलेलगी उमती उदार पडलेलगी न्हय एक कच पाय दवरून घेवन चमको शिकिलगी हे खंयचेय तांकां पुर्ती ताजे आनंद घेवच्या तांकां पुरसदी आसना. जाल्यार नात्राल विचारू दुसरोच. नात्रांगेले आरोग्या विशय आसच्या पुरो, तांगेले शिकवणे विशय आसच्या पुरो, तांगेले होमवर्का विशय आसच्या पुरो ते पुराय ते नात्रांगेले आवस बापसाले तांगेली जबाबदारी ती. आज्जाजो आज्जीक ताजी कणकण ना. तांणी मुक्त जावन नात्रांक मोग करूंक शक्य आसताची आनी तांगेल चेडवांक दिवच्या जायना ती वेळू तांकां नात्रांक दिवच्या मेळटा. तशी जालें म्हगेल हांतूय. म्हगेले नातयेन जात तरी म्हाका म्हगेल पुताक दिवच्या जायना ती वेळू मोगू काणी सांगूक वेळू पुराय नातयेन जात तरी मेळ्ळो. ते नातिले बालपण तिगेल हांसू वेसू तिगेल चमकण हे पुराय पळयता पळयताची हांवें बरयलेली कविता पुनवेचो चंद्रू. पुनवेचें चंद्रू म्हगेल घराचे आंगणांतू देंवन येयले क्षण आनंदाचो व्हाळो म्हजे भितरी आनी भायरी भोरून आयला हें जीण. पुनवेचें चंद्रू म्हगेल घराच्या आंगणांतू देंवन येयले क्षण आनंदाचो व्हाळो म्हजे भितरी आनी भायरी भोरून आयला हें जीण. गुलगुली गाल गुलगुली गाल गुलाले गुलाले पावल मोवाळ पाकळीची फूल मोवाळ पाकळीची फूल रडणे आनी हांसू घडी एक वेसू रडणे आनी हांसू घडी एक वेसू नितळ मुखमळांतू देवाल वासू देवाल वासू. ताता तिंगण ताती ताता तिंगण ताती म्हगेल नाती निद्दना सगळी राती निद्दना सगळी राती. दोळ्यांतू नक्षत्र जगमग सर्वत्र दोळ्यांतू नक्षत्र जगमग सर्वत्र. कोणाल संगाती करत ही इतली उत्र कोणाल संगाती करत ही इतली उत्र. मुद्याळोक येसू लालगळचो हांसू मुद्याळोक येसू लालगळचो हांसू तरणे तरणे हातान घालता बांद पासू तरणे तरणे हातान
घालता बांद पासून. येदे येदे पावलांनी उबे उबे रब्बुनो, येदे येदे पावलांनी उबे उबे रब्बुनो, चांट चांट करीत गिळत पळे घासू, चांट चांट करीत गिळत पळे घासू. जाई जुई धोल्लुनो, जाई जुई धोल्लुनो, आपा लिपा खेळूनो, आपा लिपा खेळूनो. निप्त घडयेनं फाटीच पाटल्यानं, निपता घडयेनं फाटीचे पाटल्यानं. ऊट बैस कोरनो, दोळ्यांत दोळे लावनो, ऊट बैस कोरनो, दोळ्यांत दोळे लावनो. आना म्हाकायला परत तरणाटपणा, आना म्हाकायला परत तरणाटपणा. होय, पुनवेचे चंद्र सकडांकय तांतांगेल चेडू नात्र प्रचंदची. पुनवे चंद्रोई म्हूण म्हणटाची, इंद्रोई म्हणटाची, जाल्यार बद जावन कोणालेय चेडू तांणी जावन असोची, तांणी सारके तांणी पुनवेचे चंद्रूची. त्या नमने उरूंट तोंड असता. पुनवेचे चंद्रू मिगेल घराच्या आंगणांतू देवन येईल क्षण. होय, सुमार 8-10 म्हयन्याताई चेडू घरा भितरी असता. वर्स भरत म्हणटना हगूर आंगणाक देवच्याक प्रयत्न करता चेडू. त्या आंगणाक त्या चेडवान देवन येईल क्षण आसनवाय. पुनवेचे चंद्रूची देवन येईल म्हणके जाल्ले आनंदाची व्हाळो, आनंदाचे प्रवाहूची मिगेल भितरी आनी भायरी भोर नायला हे जीण, भोर नायला हे जीण. वय, तस्सल एक आनंदाचे प्रवाहू मना भितरी भायरी होळत असतना जीवन म्हळ्यार जीण ते भोर नाईल म्हणके दिसता. आनी कसल जावका जीवनाक दुसरी खुशी. कसले नाका भांगर शिंगर, कसले नाका. असल एक हासत उलयत खेळतची धांवत आसूची चेडू घरा आंगणांत असल्यारी, घरां भितर असल्यारी ताजी काही होडी खुशी आनी कसलच जिवाक. गुलगुली गाल, गुलाले गुलाले पावल. वय, चेडू सन्न आसतना गुलगुली आसता गाल. गाल्ला वयर गाल बसयले म्हणके, गळ्या वयर गळ बसयले म्हणके, हातारेट्टे जांग पुराय एक नमने गुलगुली जावन पळोवच्या दोळ बरी आसताची चेडू. गुलाले गुलाले पावल. ती पावल पळयल्यारी तशीच हातान दवरून घेवन आमगेल्या आंगा परसून घेवया आम दिसची तितले गुलाले गुलाले पावल. मोग येवची तसले ती पावल. मोवाळ पाकळीची फूल. ते चेडू हांकां पळयारी मोवाळ एक फुल्ला पाकळी आपळे म्हणके जावची तितले त्या नमनेचे एक मोवाळसाणी त्या चेडवाला हांगा आसता. रडणे आनी हांसू, घडी एक वेसू. वय, आत्त रडले म्हणलें दोरून घेवन खेळयल्यारी कटकटी हांसू चेडवाक. चिक्की दोळ्या मुखारसून येता तेता वच्चाना रडणे सुरू. तशी म्हूण दोरून खेळयल्यारी दोलयल्यारी कितले चंद हास हासता चेडू. घडी एक वेसू. नितळ मुखमळांतू देवाल वासू. चेडवान संत निद्देक पावील वळार म्हळ्यार निद्दोनच पडल्यांत चेडू वचून पळयल्यारी ते नितळ मुखमळांतू देवू येवन वास करतगी म्हूण दिसता. तितली निष्कळंक आनी एक दैवीक कळा त्या चेडवाल तोंडार आसता. तेतून नितळ मुखमळांतू देवाल वासू. वय न्हय, चेडवाल मनांतू कसलेय कपट ना, ईर्ष ना, जाळ ना, कसले ना. तसल ते चेडवाले ते मुग्ध ते तोंड पळयल्यारी एक नमने देवू थंय येवन वास करतगी म्हूण दिसता. तस्सल एक आनंद खुशी ते चेडू आमकां दिता. ताता तिंगण ताती मेगेल नाती. ताता तिंगण पस सांगता तिका खंयची पुराय आमगेले लोकवेदांतू म्हळ्यार आमगेले फुडें बापा मानगी मामा मानगी आवसूनगी कोण परत सांगिले चेडा पाळल्यांक घालतना ती पद पुराय आतां सांगूक आमी
ताता तिंगण ते येद्दे सान वैंगण अशी पुरा पस सांगून ते चेरडाक खेळोवचे न्हिदकारावचे ही खुशी आनी खंय मेळटा. ताता तिंगण ताती मिगेल नाती निद्दना सगळी राती. वय तत्तवळ कुसू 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 करता आसता. कित्याक तिगेला अवंगल वल्ली कोण घेता ती. अवंगल वल्ली करतना तिका जागो जाता, रडता, पोट्टा भूक जाता, परत तिका पोट्टा पिवच्या कसले दिल्वे आपास न्हीद जाता. तशी सगळी राती कुसू कुसू कोण घेवन हसत हसत रडत रडत आसता नाती. दोळ्यांत नक्षत्र. चेरडाल दोळे तुमी पळयले हांवें. नक्षत्रां म्हणकी जगजग येता, जगमग सर्वत्र. वय सगळे जगत्य ताजीनी उजवाड जातकी म्हळ्यार म्हणके ते दोळे कितले चंद दोळे बिंब ते. कोणा संगाती करता ही इतली उतर. सगळी हांव कोण घेवन उलयत आसता. कोणा संगाती इतली उतर करता ही. मुद्याळो केसू. वय चेरडाल केसू कितलो मुद्याळो आसता, काळो काळो आसता. लाल गळचे हांसू. हांसती वे म्हळ्यार लाल गळता. तोंडा हेकड तेकडे एक नमने लाल गळता. तरणे तरणे हातान घालता बांद पासू. चेरडेदी व्हड जाल्या येवन धांवन येवन ती आमकां बांद पास घालता. तिगेल तरणे तरणे हातान आमकां पोटोवन धरता. कितले चंद एक अनुभूती दिता ते चेरडू. येदे येदे पावलांनी उबे उबे रब्बून ती पावल येद्दी गट्टी जाल्ली म्हणटना हगूर उठान रब्बू पळयता. आनी उबे उबे रब्बून वय हगूर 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 रब्बू पळयता. बुडक पडता जाल्यार आपास परत उठयता. चांट चांट करीत गिळत पडे घासू. चेरडा लावच्या गेल्यार चेरडू ती धांवन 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 वता, खेळयता. आनमा खेळयता ती. तिजी मागशीची तिगेल शित्ता वाटी घेवन भोंवका. तीन चांट चांट करीत आसतना तिगे तोंडान तूं एककू घास दिवका. ती परत धांवता. आनम धांवन येवं तिजी मागशी म्हूण सांगून. तसले चेरडा एक लावचे, माजरां दाखोवचे, कायळ्या दाखोवचे, चंद्रा दाखोवचे, सुर्या दाखोवचे, पुरा दाखोवन तिका लावका. तुमकां सगळ्यांक तस कोणाल घरकड नात्र वसची, कोणाल घरकड सन्न चेरडू वसची. तुमके चेरडाला येईल काणी लावचे अनुभव गोतस. जाई जुई धोल्लून वय फाटीर येवन पडता आनी धोलता. जाई जुई म्हण सांगून धोलता. आपा लिपा खेळ न्हू. येवन दोळ्या हात धरता. निप्पोन बशी खेळ खेळता. निपता घडयेन फाटीच फाटल्यान. घडयेन खंयकी वचून निपून बसता आनी आपण खंय आसा म्हूण सोद्दी म्हणटा. आना म्हाका ऊट बैस कोरलो दोळ्यांत दोळे लावन. वय आना म्हाका तर साटी वयर जाला पायया घंटी दुखी जाल्यार एककडे बसच्या सोणा ती ना ती. अशी बसली म्हणटना तीण वचून आनी खंय गी कसगी तांडून पाडोवन जाल्ले, नातल्यार आनी कसगी विरकायले, नातल्यार आनी कसगी अनाहुत कोण घेतले. बसच्या सोडता गी ती आज्जाजो आज्जीक. तांणी उठान तिजी मागशी धांवका पडता. ऊट बैस कोरलो दोळ्यांत दोळे लावन. येदे दोळे हेकड तेकड जाल्ले वे कसले पूण केल्ले म्हणूच शुद्ध. काय ना जाल्यार रान्नील्या येवन रान्नीर आशिल्ले कसले तांडून घालू पुरो, नातल्यार उदका पायी पोचून गुंडाच्या पुरो, न्हय आनी कसले कोण घालू पुरो, स्विच ऑन ऑफ करूं पुरो. चेरडू त्या तुकून दोळ्यांत दोळे लावन चेरडा पळोवका पडता. आना म्हाका आयला परत तरणाटपण. आना म्हाका आयला परत तरणाटपण. वय तरणी पोरिशी आनम चेरडा मागशी मुखार धांवता. कसं नमने एक सूख नात्रांक खेळोवचें ते एक अनंत सूख हे कवनांत सांगचे प्रयत्न केला. घराच्या आंगणांत तो पुनवेचे चंद्र तो येवन देवील क्षण आनंदाचे व्हाळो आमची भितरी
आनी भायरी कशी भोरून येता, आमगेल जीवन कशी भोरून येता म्हळेले एक आनंदाचो अनुभव सुमार एक 8-9 वर्सां फुडें हांव बरयलेले. ती कविता आज तुमगेल मुखारी प्रस्तुत केली. ही कविता फुललेली काणी. येवच्या हप्त्याक आनी एक कविता संगत हाजर जाता. नमस्कार.